गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. तर कशी हाय तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीं बरी आसतली म्हणून. तर आज हा संडे ओके. आणि हांव नासला तितूनच तुमकां कळला आसतलें की आमी वचूंक लागले मिसाक सकाळचो टायम. म्हणल्यार तुमकां दाखयता कितलो टायम जावंक लागला. तो टायम जावंक लागला 9:15 ओके. आनी आमचो पात्रांव हा थिंगा किचनान तो कोत्ता कितें तुमकां खबर आसतली तेजी स्पेशल चाव ओके. तेका आनी म्हाका लागून बिकॉज टिशा आनी पल तो चाव पिनाय न्ही म्हणून. ते गाइज आमची पात्रांवची स्पेशल चाव हिंगा जावंक लागला. आनी पात्रांव गुड मॉर्निंग सांग. हॅलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. कशे आहे तुम्ही? हांव सगळीं बरी आसतली. संडे म्हणटा आमचे लास्ट ना आमी तो मंडे गेल्ले. होय लास्ट संडे तो आमी हिंगाच आसलेली न्ही. हिंगाच मिसाक गेलेली आनी मागीर मंडेक गेलेली आनी फ्रायडेक येयली पोत्तून ओके. आनी मिस आमचो होय संडेचे मिस आमचे मिस जावंक ना म्हणल्यार ओके. आनी ते बरी चाव जावंक लागला आमची स्पेशल. निश्टीच्या पल्ली न्हेसूंक लागलाय माड्यार. पली हरी अप बेबी. तेमकां मातशें रिमांयडर दिवंक पडटा 5-5 मिनटान बेगीन कोराय म्हणून. नाजाल्यार मातशें ये तेमी न्हेसूंक न्ही चड टायम लायताय म्हणून. कोण रे खुंय स्क्युरल दाखय गेलो नक्की तोंडा कितें आसलो तिथे काल हिंगेल देरा कोडे ते साडीन गेलो. हय ते भोंयत रावताय थिंगा सामकारूच. आनी ते आमचे कॉर्नवॉलाचे उगडास म्हणटा वो एक आमी घेवन येयलेले ते लँड्स एंड म्हणटाय ते प्लेसीर गेलेले तेन्ना. आनी तेजे बरोबर हे घेवन येयलेले थिंगा आसले न्यूज ते आख्खे कॉर्नवॉलाचो मॅप हा हो. तर हे फ्रीज मॅग्नेट्स न्ही घेवन येयलेले. आतां चाव पिता आनी मागीर मेळटाय तुमकां. तर चले आतां अशें म्हणटा गुड मॉर्निंग. मिस आयकून आमी हिंगा कारान येवन बसलाय गाईज. म्हणल्यार पल आनी स्टिशानी इगोजीनूच हाय. फादर कितें उलोवंक लागला तेमचे बरोबर. तर देखून आमी हिंगा येवन बसलाय आतां. आनी आतां खंय वचया पात्रांव? वतून दिया आनी ते बॉटल घेवपा आसले. खंयची बॉटल? ते मगे हेजी येता ते कितें म्हणटाय तेका. ओके ओके फ्लास्क. तर आतां न्ही आमी पयलीं न्ही होम बागेन जावन वचया. 2-3 वस्तू थिंगासल्यान घेवंक जाय. म्हाजे ते प्लांट हाडलाचे आयलँडासान तेका धाकटोसो प्लांटरूय सयता होम बागेनान मेळटा जाल्यार. तर तो घेया आनी मागीर थिंगासल्यान वचया आमी सेन्सबरीसान न्ही. हांवें ते लास्ट टायम मिडी हाडलेली ती व्हडली जाताली न्ही ती चेंज कोत्ता आनी तेजे हे एक्सचेंजान न्ही कितें बरें मेळटा जाल्यार सयता ओके रे. आनी वय आनी हे कितें ते एका एक फ्लास्क जाय तोय सेया. आनी वेदर से आज पोतून बरो काल न्ही डल असो आसलेलो गाईज. आमी हॉलिडेसान येयली आनी चयले नेक्स्ट डे एकदम डल. आनी आमी चिंतले कितें जालें म्हणून वेदराक सडनली. पूण आज न्ही पोतून बरो जाला. आनी आतां सांगता हो हीट वेव पोतून स्टार्ट जाला म्हणणे रे. 4th or 5th हीट वेव हे समराची ओके. तर आतां फाल्यां 30 डिग्री म्हणून सांगूंक लागलाय. खबर ना चेया म्हणटा. समोसा होय तू बरें हा समोसा गल एकले कांय नाका कसली खबर होती. हय तर फादर गेलो गो. हय तर आमचे प्लॅन चेंज गाईज. म्हणल्यार न्ही होम बागेन कॅन्सल ओके. डायरेक्ट आतां वयतली सेन्सबरी. पूण तेजे पयलीं न्ही आमी हिंगा रावलाय. म्हणल्यार आमचे हिंगा सुपर मार्केट हा न्ही घराच्या लागीनूच ओके. तर थिंगा आसल्यान न्ही हे घेतली म्हणल्यार कितें 2-3 स्टफ्स घेवंक जाय आनी म्हाका चिकनूय घेवंक जाय. तो एकूच बराबर घेया म्हणलें. आनी आज हांव करपाचें आहा चिकनाचे एक कोडी. ते हांव मागीर घरान वचून तुमकां दाखयता ओके. आनी तुमकां खबरूच आसतली तेचे ती तेतून कॉमन हा. आनी आतां न्ही आमी तिगांय गेलाय थोडी वस्तू घेवंक. आनी हांव हिंगा बसून हा कारान चिंतले तुमचे बरोबर खबरो मारता म्हणून 2 मिनिट ओके. आनी मागीर आमचे जाले उपरांत न्ही एमी येयले उपरांत वयतली सेन्सबरी आनी कितें आमचे चेंज बिणी करपाचे आसा ते कोत्तेली. आनी हो ऑगस्ट मंथ न्ही म्हाका बरो हे कितें कितें जाय ते म्हाका म्हणल्यार कितें म्हणटाय ते कापडां घेवंक मेळूंक लागलाय एवरी नाव एंड देन. आतां हांव कॉर्नवॉल गेलेले थिंगाय हांवें 3 वस्तू घेयली अशें करून न्ही हांव वाडयता म्हाजी वॉर्ड्रोब ओके. आनी आज जायन व्हिडिओ घायला तितून एक कॉमेंट येयला
की माझे स्किन केअर शेअर करू म्हणून चेयले तशें माझे तकलीन हे थॉट येयलो की हांव कितें तरी शेअर करू म्हणून कित्याक हांव कांय स्किन केअर करनाच गायज टू बी ऑनेस्ट. खरें सांगू हांव न्ही पयलीं सान आतांच न्हू पयलीं सान म्हणल्यार म्हजे टीन एज सान हांवें केन्ना म्हज्या स्किनाक केअरूच करूंक ना खरें म्हणल्यार. आनी फेशियल बी न्ही तुमकां बिलीव जावची ना हांव 2-3 वर्सान एक फावटी केन्ना केलें नाजाल्यार ना. आतां हांव कितले म्हणल्यार दिसासान हांव चिंतूंक लागला वयतलें पार्लरान आनी फेशियल कोत्तलें म्हणून पूण न्ही वचनाच. हांव न्ही हे स्किन केअर बिणी हे सगळे वस्तान न्ही मातशें लेझी आहा ओके. आनी रातचेय जायतीं जाणां नायट क्रीम बिणी हे ते लायताय मॉइश्चरायझर लावन न्हिदताय न्ही म्हाजें तशें ना हांव अशेंच न्हिदून सोडटा जाणा. तर तेच हांव सांगूंक सोदतालें की म्हाजें न्ही कांय स्किन केअर ना नाजाल्यार बरें एक व्हिडिओ करता आसलेले हांव तेजे वयरी न्ही पूण ना जाल्यार हांव कितें तरी शेअर करूं तर तेशें ओके. आनी तुमकां म्हाका कितें टीप दिवंक जाय न्ही की हांव म्हाजें स्किनाक कशें केअर करूं तर तुमीच म्हाका दिवन सोडाय म्हणटा ओके. हांव तें फॉलो करून मातशें कोत्तेलें. आनी आतां पात्रांवचो न्ही म्हाका फोन येवंक लागला म्हणल्यार तो केन्नाय शॉपार गेल्यार न्ही एक पाटी तर एटलीस्ट एक पाटी तरी कंपल्सरी ताणें म्हाका फोन करूंकूच जाय म्हणल्यार कितें हाडूं हें हाडूं कितें हाडूं तें हाडूं की हें हाडूं कितलेंय ताका हांव सांगून बी धाडल्यार न्ही की म्हाका हे वस्तू जाय तरी पासून एक पाटी फोन कोत्ताच तो. आनी आतां न्ही तुमचे कडेन उलयता ताजो फोन येवन गेला तर हांव ताका न्ही पयलीं फोन कोत्ता ओके. तर घेयल्या हांवें एक्सचेंजान न्ही एक बरें नेटेड कोटी अशी घेयला गायज तेजे वयरी घालूंक जाता ती म्हणून. घरा पावली गायज आनी घरा पावून न्ही चिकन आसलेलें तेका धुवन बीन आनी आतां हे सॉल्ट लावन दवरला तुमकां दिसता आसतलें थिंगा चिकन ओके. तर सॉल्ट लावन दवरला आनी हिंगासे व्हडली हांडी दवरला आनी आज ह्या हांडींनी बरें स्कॉड अशें कडी रांदतलें. आनी हांव कितें करपाचें जाणा चिंतालें अशें न्ही रेड चिकन करी करूं म्हणल्यार विंदालू टायप न्ही तसलें ओके. सो गायज हितून न्ही हांवें जिंजर गार्लीक बरेंच न्ही बरे क्वॉन्टिटीन घेयला जिंजर गार्लीक ओके. आनी ताका पीसीस करून घायलाय आनी घेयला थोडेशे कोरिएंडर सीड्स आनी आमचे जिरा म्हणल्यार क्युमीन सीड्स आनी सगळे गरम मसाले तिकी लवंग आनी ब्लॅक पेपर आनी 1-2 न्ही ग्रीन कार्डममूय घायला ओके. आनी थोडीशी न्ही हें घायला कितें जाणा हे मस्टर्ड सीड्स ओके. तर थोडीशी मस्टर्ड सीड्स घायला आनी आतां घालता हितून हेच हे गायज आमचे रेड चिली ओके कश्मीरी रेड चिली हे आमचे बॉम्बेची म्हाजी भयणीन धाडलेली. तर आतां हांवें घेयला एक म्हणल्यार कितलें सांगपाचें एका 10 to 15 सांगल्यार जाता ओके. तर ही हांवें न्ही आतां एक हाफ एन आवर पयलींच भिजयला हितून विनेगरान म्हणल्यार मातशें अशें सॉफ्ट अशें जातलें आनी बरें वांटून जातलें ओके. आनी बरें फ्लेवरूय येतलो हेजे भितर विनेगराचो. तर हे आतां हांव कितें करता जाणा हितून घालता आनी बरो एक पेस्ट करून घेता आनी हितून न्ही हांवें हेंय घायला कितें तें टर्मरीक पावडर सकयल आहा तें दिसना तुमकां वयरसान ओके. तर आतां चलय वांटया म्हणटा हातीनूच घालता म्हणल्यार म्हाका तुमकां दाखोवंकूय जाय न्ही म्हणून. आनी हे विनेगराचे तेच घालून न्ही वांटून सोडटा ओके. आनी ही कोडी न्ही हांव जायते दिसाचे उपरांत करूंक लागला गायज. ओके गायज आतां मसालो न्ही हांवें बरो वांटला ओके. आनी हिंगाच हांवें न्ही हे चिकनाचे व्हडलेच पीस दवरलाय आसूं म्हणलें एकूच खाया ते आनी बारीक बारीक आनी कोण कातरूंक वयतलो म्हणल्यार पात्रांव न्ही व्हडले कोण हाडला आनी मागीर ती हाडां आसताय न्ही मोदें मागीर कातरूंक मातशें डिफिकल्ट देखून मातशें व्हडलेच दवरलाय ओके. आनी हेका हांवें मीठ लायलेलें पयलीं. तर आतां हो पेस्ट आसा मसाला पेस्ट तो घालता हेजे भितर आनी बरें मॅरिनेट करता. आतां न्ही हेका हांवें बरें मॅरिनेट केलां ओके. हांव हाडलें न्ही म्हाजे ऑनियन्स आनी टोमॅटोज भाजता म्हणल्यार ते मॅरिनेशन बरें जावन येतलें तेन्ना मसूर ओके. तर चला करूया म्हणटा. तेल न्ही बरें गरम जाला गायज. तर हितून घालता हांव हे फायनली चॉप्ड ऑनियन्स. आवाज आनी सॉलिड येवंक लागला तेल बरें गरम हा घालून दिया बरो आमी. ऑनियन्स हिंगा बरें जावंक लागले गायज आनी मातशें ब्रावन जावंक दिया म्हणटा. आनी हिंगाच आमचें चिकन न्ही बरें मॅरिनेट जावंक लागला दिसता आसतलें तुमकां. आनी कलर कितलो बरो येयला जाणा म्हणल्यार कश्मीरी चिलीज न्ही आनी तेंय आमचे बॉम्बेची. आनी म्हाका उगड आसा केन्ना आमी गोंया वयतालीं मडगांव मार्केट आसा न्ही आमी ऑलवेज ती कश्मीरी रेड चिली घेवन येतालींच. ते म्हाका दिसता आमचे ऑनियन्स आनी ते इनफ जाले फ्राय ओके. आतां घालया हितून टोमॅटोज म्हणटा. टोमॅटोज हिंगा फायनली हांवें चॉप करून दवरला ते आतां घालता स्ट्रेट अवे इन आ चटनी
घालून दिया बरो मिक्स. ओके, बरी जाल्यार पुरो म्हणटा माझी रेड चिकन करी ओ विंदालू चिकन विंदालू कितेंय सांगूंक जाता न्ही. जायते दिसांनी केला हांवें. तर 1 मिनिटनी टोमॅटो जुई हांवें बरें फ्राय करून घेयला गायचे. तर आता इथून टायम येयला घालपाचे आमचे चिकन. तर चला घालया म्हणटा फटाफट. हे घेयले चिकन आणि हे घायले आमचे चॅटीन. ओके, आणि आता हाय गॅसीर न्ही दिया बरो मिक्स. आणि एक हातीन जायना गायस तो रावनी. तर मोबाईल दोत्ता आणि बरो मिक्स दिवन न्ही मागीर तुमकां दाखयता. ओके, आनी एका बरें मिक्स करून घेयला गायचे. तुमकां दिसता आसतलें न्ही चिकनाक न्ही बरें 2 मिनिटनी हाय फ्लेमीर बरें मिक्स करून घेयला. ओके, आणि आता एका आनी जावंक दिया म्हणटा म्हळ्यार मातशें चिकनाचे उदीक बिणी सुटूंक जाय न्ही. तर एका आतां हांव अशेंच दोत्ता हाय फ्लेमीर मातशें न्ही वयले वयर धांगता आनी दोत्ता. तर ते गायज चिकन न्ही बरें हें जाला म्हणल्यार उदीक बिनी बरें सुटला तेजे आनी अशें थोडे कुकूय जाला ते. ओके, विथ द मसालाज. तर आतां न्ही एक स्टर दिला हांवें आनी हितून हांव घालता थोडे उदीक. म्हळ्यार जारान थोडे उदीक घायला आनी हालोवन न्ही तेच उदीक घालता मसाल्याचे. ओके, तर म्हाका जितली कन्सिस्टन्सी जायचे तितले घालतले हांव. आतां हे बरें बॉयल जावंक लागलाचे तुमकां दिसता आसतलें न्ही. तर ते वयर न्ही बरें अशें ऑयलूय सुटला गायज आनी बरी दिसूंक लागला म्हाजी कोडी जाणां. तर एका शिजूंक दिया म्हणटा. आमी न्ही चड करून बोनलेस चिकनाचेच कोडी कोत्ताय म्हणल्यार घरान सगळी बोनलेसूच चड प्रिफर कोत्ताय न्ही म्हणून. पूण आज हांवें हाडला विथ बोन्स चिकन. कित्याक जाणां खंयची खंयची कोडी अशी आसता न्ही ताका बोनलेस चिकन घायल्यार न्ही मजा येना म्हणल्यार तो टेस्ट येयना. देखून न्ही हांवें पात्रांक सांगलें विथ बोन हाड म्हणून. आनी तुमकां खंयचे बरे पीस आयचे ते खायाय आनी खंयचे नाकाय ते सोडाय म्हणलें. ओके, पयलीं हांव करपाचें आसलेले प्लाव पूण मागीर न्ही हांवें म्हाजो मायंड चेंज केलो. कित्याक जाणां हे विंदालू हाचे ते प्लेन रायसाचे बरोबर बी न्ही बरें लागता टेस्टी लागता म्हणून न्ही हांवें चिंतलें आसून दी प्लाव मातशें स्कीप करुया आनी प्लेन रायसूच करून सोडया म्हणलें. देखून आतां प्लेन रायस म्हाजें जावंक लागलें. ओके, तर आतां जाले उपरांत जेया म्हणटा संडेचे लंच एन्जॉय करुया. ओके, रायस न्ही इज रेडी गायस. हे नायस प्लेन रायस केला हिंगा आनी हिंगा आमची कोडी न्ही ऑलमोस्ट रेडी आहा म्हणल्यार आनी एक 5-6 मिनिट्स शिजयतले आनी मागीर जाली. आनी आतां न्ही हांवें हितून सॉल्ट आनी विनेगर बिणी चॅक केला तर ते ऑल रायट आहा. पूण एक वस्त म्हाका घालूंक जाय. कितें जाणां थोडीशी साखर. ओके, टू बॅलन्स द फ्लेवर. आनी घालून दिता बरो एक मिक्स. आणि फायनली आमची कोडी इज रेडी. खाली एक 5 मिनिट्स आनी शिजयतले आनी मागीर जाले. ओके, पात्रां अजून येवंक ना. कुकंबर घेवंक गेलोलो पूण अजून येवंक ना तो. मागीर तो येयले उपरांत कुकंबर बिणी कट कोत्ता आनी टुडेज लंच इज रेडी म्हणपाचें. तुमकां खबर आहा हांव आज मिसासान येता आसतना न्ही ते आमचे प्लांट हाडल्याचे आयलँडासान. ताका लागून न्ही एक धाकटेशे प्लांटर हाडूंक सोदताले पूण तकलीसानूच निकोडले गायज. आतां कितें करपाचें हांवें चिंतलेलें सेन्सबरी वयतायच न्ही आमी चेंज करूंक म्हाजो तो ड्रेस. तर तेन्ना थिंगातले न्हूच न्ही एक धाकटेशे प्लांटूय घेतले म्हणून पूण न्ही उगडासूच ना. तर आतां तो प्लांट हा थिंगाच तुमकां दाखयता. ते गायज हो प्लांट काल हांवें तुमकां दाखयलो न्ही आनी दिसूंक बी न्ही बरो दिसूंक लागला जाणा एकदम असो ब्युटिफूल असो. ते आमचो आयलँडाचो प्लांट. आनी कोणें म्हाका आज कॉमेंटान विचारला हेजें नांव कितें म्हणून. तर न्ही म्हाका हेजें नांव नको म्हणलें जाणा म्हणल्यार इंग्लिशान तेमी कितें बरयलां सेदम मोरानेन्स अशें कितें बरयलां. ओके, आनी ते हिंगा रेटूय ह्या तुमकां दिसता आसतलें 5.99 म्हणल्यार 6 पावंडाचो. ओके, आमचो प्लांट. आनी आतां ते इंग्लिशान आहा म्हणटा तुमकां कोणाक बी खबर आसलें म्हाकाय सांगाय म्हणटा. ओके, येयलो आमचो पात्रांव कुकंबर घेवन. हांवें ताका विचारलें तूं शेतान गेलेलो कितें म्हणून कुकंबर. होय, तो थिंगा आनीक बसून खबरो मारतालो. तेणें आपल्या डॅडीक फोन केला आनी म्हाका खबर ना. हांव चिंता हो गोडेक वो आमचो पात्रांव न्ही शेतान गेलो आसतलो आनी मागीर रोयतलो आनी मागीर ते ग्रो जाले उपरांत हाडटलो म्हणून. कित्याक की केन्ना सांग गेलोलो जाणा. होय बरें केलें. सगळ्यांचे बरोबर बरे खबर मारून सगळ्यांची बरी खबर बिबर घेवन मागीर येयला तो पात्रांव. ओके, तर ते तो येता मुसोर न्ही हांवें स्टार्ट केलेले म्हाजी कापडां घालूंक. सगळीं कापडां थिंगा सुकोवंक घायली आनी आतां हा बरो वेदर म्हणल्यार वोत मातशें आतां देंवला पूण न्ही हें हा गरमी हा आनी अशें वारें बरें मारूंक लागला न्ही रे. तर ती सुकतेली सान मुसोर न्ही म्हणल्यार 8-9 वरां मुसोर बरी सुकून येतेली. आनी तेन्ना मुसोर तर मातसो उजवाड आसताच न्ही तर
चलता आणि आता न्ही वास भितर बरो येवंक लागला तर सगल्यांक आतां बरी भूकूय लागला तर आतां आमी वचून भितर जेयताय म्हणलें ओके तर हो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगाच एंड करता आणि आजचो म्हाजो हो व्हिडिओ तुमकां बरो लागला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आणि आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय आणि परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कंटेंट घेवन टिल देन टेक केअर एंड बाय